मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, जिल्लोधिकारी, बोटीचे धनी आनी नुस्तेमारी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी कुटबोणा जेटीची पळोवणी केली। 7 दिसां भितर कुटबोण जेटी वयल्यो बेवारस बोटी काडूंक ना जाल्यार स्क्रॅपाक दितले अशी शिटकावणी मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी दिल्या। तुम्ही 7 दिसां भितर 40 आनी 100 बोट आशिल्ले तेय काडपाक तुमी. I am confused why we had to wait for a cholera outbreak to take this action. Dr. Pramod Sawant, आमचो मुख्यमंत्री हांगा आयले तेन्ना तो हांवें फकत कित्याक एक कूस आशिल्ली ताका regarding our labours, regarding all of you, म्हणून तो पर्सनली आयला. येता आसतना म्हाका घेवन येयलो आनी म्हाका हो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली तेन्ना हांव फॉरेस्ट सांगूंक शकता हांवें दाखोवना तितून म्हाका मातशी भिरांत दिसता. It will be difficult to solve the problem. पूण विथ your cooperation, federation जावं, एसोसिएशन जावं, सोसायटीचो तेंको मेळटकूच हांव सांगूंक शकता this problem is simple and we will resolve it together, you and I. Regarding cleaning of the jetty process कमेस जाला. Regarding clearing of those parked vessels process is also started. मुगे रिक्वेस्ट तुमकां आमी जॉयंटली जेटीचें जो प्रकरण आहा आमी जॉयंटली सॉल्व करूया.